प्रितीच्या भावणीनो तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सोनवार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा लुकाची 21वी चीट 34 to 36 पर्यंत. आनी आयचें शिवर्तमान हांव वाचतां. जेजू म्हणटा, जागृत रावची गरज. तुमी तुमची चोत्राय दवरात, ना तर बेबदिकाय करून आनी ह्या जिविताच्या हुस्क्या काडून तुमची काळजां जोड जातीत आनी तो दीस तुमचेर अकस्मात पावत. आख्खे पृथ्वीवेर आसलेले सगळे मनशाचेर फास कसो तो येतलो. येवचे आसात ती घडणी म्हणून म्हणल्या सुरक्षीतपणीन फुडें वचूंक आनी मनशाच्या पुता मुखार भिरांतीन विणे उबी रावंक तुमकां घोटाय मेळचे खातीर सगल्या वेळार मागणें करून जागृत रावात. ही 36 वर्ड हांव परतून वाचतां. येवची आसात ती घडण्यो मोदलें सुरक्षीतपणी फुडें वचूंक आनी मनशाच्या पुता मुखार भिरांती विणे उबी रावंक तुमकां घोटाय मेळचे खातीर सगल्या वेळार मागणें करून जागृत रावात. भाव भयणीनो, जेजून आमकां ह्या 21वी चिठीन कितें बरयलां, ताणें सांगलां की तो परतून येतलो म्हणून. आनी तो येवच्या आदीं आमी तयारी करपाची गरज. कसली तयारी? आतां आमी म्हयनो पासून ना नातालांची तयारी आसतली आमची. कितें तयारी आसता आमची नातालांक? आमकां थोडे केन्नाय एक रितीर आसता, केन्नाय 3-4 दीस रितीर आसता. ताच्या उपरांत आमकां कितें देवाचें उतर आयकोंक मेळटा आनी आमी समजता की आमी रितीर केलो, ताजे उपरांत बरें कुमसार केलें, सगळें बरी तयारी केली आनी आमी आतां तयार आसा नातालांच्या परबेक. आनी ताजे उपरांत आमी कितें कसली तयारी करता? 3-4 दीस आसतालो रितीर, ताजे उपरांत 15 दीस 20 दीस 21 दीस कितें करता आमी आमच्या घराक पेंट मारता. आमी कितल्यो धादोसपणी आमी घरान आमी कितलें आमचें नातालांक आमी हें करता, जेवण करता. आनी कितले दिसा पासांचे आमी स्वीट्स करता घरान आमी. आनी ताका वेळ लागता, ताका खूब वावर करचो पडटा. पूण नातालां पासत हो आमचो इतलो वेळ आमी करतले. हांव 3 दिसांचो रितीर आनी दुसरे 1 म्हयन्याचो खाम जे आमच्या घरांक आमच्या पोटाक बी आहा, हो जावन आसा आमचो खरेंच आमची तयारी. भाव भयणीनो, वर्साच्या वर्सा जेन्ना नातालां येता, हीच जाता आमची तयारी, हीच जाता आमचें सगळें काम. कित्याक ही आतां सोयी जाल्या. कित्याक नातालांची परबी येता तेन्ना आमकां आमच्या घराक पेंट मारूंक जाय, घराक जेवण करूंक जाय, हें करूंक जाय, तें करूंक, खूब वस्तू आहात. आनी आमकां दुसऱ्यांकूय स्वीट्स दिवंक जाय. आनी भाव भयणीनो, ही आतां आमची सोयी जाल्या म्हणून आमी कितलीं वावुरता असलीं कामां करपाक. पूण खरेंच आमच्या आत्म्याची तयारी आमी करता. आयज हे वडीन म्हणटा, येवची आसात ती घडण्यो मोडल्या सुरक्षीतपणी फुडें वचोंक आनी मनशाच्या पुता मुखार भिरांती विणे उबी रावंक तुमकां घोटाय मेळचे खातीर सगल्या वेळार मागणें करून जागृत रावात. भाव भयणीनो, जेजू आमकां सांगिना की तुमी न्हिदपाची गरज ना म्हणून जागृत रावपाची गरज ना. जागृत रावपाचें म्हणजे कितें? दिसान दीस, फकत नातालांच्या परबेक न्ही, पास्कांच्या परबेक न्ही, पूण एकल्या दिसा आमची तयारी आसूंक जाय. कित्याक आमी नको केन्ना जेजू परतून येतलो आनी आमी जें आमच्या जिवितान आमच्या संवसारान कितें घडटा तें आमी बरें बारीक पळयत जाल्यार जें जेजून सांगलां आपल्या उतरान तें ह्या वेळार घडटा. कितले त्रास जातात, कितलें हें पॅन्डेमीक चलता, कितलो लोक मरता, कितल्या लोकांक भिरांत पडल्या. आनी आमी आमचें जिवीत अशेंच सारता. आनी जेन्ना आमची तयारी सारकी ना,
खरेंच आमी जागृत रावता, खरेंच आमी आमच्या जेजूच्या मुखार भिरांती वेळी उबी रावंक आमकां घोटाय आसतली. पूण भाव भयणीनो, जेन्ना आमी तेजे उतरान रिगून रावता, खरेंच मोगान चलता, आमची आत्म्याची तयारी आमी चड करून आमी जेजूक परतून मेवपाक, जेन्ना तो परतून येतलो, तो येतलोच म्हूण सांगला, ती तयारी करपाक ही गरज आमकां. पूण आमची तयारी कितें? आमच्या घराची, आमच्या पोटाची, आमच्या बिल्डिंगाची, ह्यो सगल्यो जशें निसणटन जातलें जेजू येतकूच, ताची आमकां चड हें पडल्या, कितें म्हणटात तें हुस्को पडला. पूण भाव भयणीनो, गरज आमकां आमच्या आत्म्याची तयारी करपाक. कित्याक आमची आत्म्याची तयारी जाली जाल्यार आनी आमी खरेंच मोगान चल्ल्यार जेजू येवं आयज, फाल्यां, परवां, फुडल्या वर्सा केन्ना येवं, आमी तयार आसतले ताका परतून येवकार दिवपाक, ताजे फुडें भिरांती वेळी उबी रावपाक. ह्या शिवर्तमानाचेर आयज आमी नियाल करुया आनी खरेंच ह्या देवाचें उतर आमच्या काळजान रिगून ही तयारी करून दिसपट्ट्या जिवितान आमच्या ह्या देवाचें उतर आमी पाडुया, दुसऱ्यांक मोगान पावुया आनी खरेंच जेजूचे पाटलावदार म्हणून आमी जेजूक दाखोवया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हांव जिजो जावन तुमकां सगल्यांक, तुमकां तुमच्या फॅमिलीक गॉड ब्लेस म्हणटा.